डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर हांच्या वतीन आयोजित केल्ल्या हाचे हे ओरिएंटेशन ट्रेनिंग प्रोग्रामाक तुमच्या मदीं सोशल वेलफेअरचे सेक्रेटरी बाब राजशेखर हांगासर आसात. ताच्या उपरांत तांचे डेप्युटी डायरेक्टर बाब सांतान, परत 10 आनी कावन्सिलर्स जेंच्यांनी तुमकां मार्गदर्शन केलें. ज्या विशया खातीर आमी सगळे जाण हांगासर जमल्या ते कावन्सिलर्स डॉक्टर भारती सुदेश, ताच्या उपरांत विठोबा आनी डॉक्टर रुपा आनी तुमी सगळे जाण जे कावन्सिलर विविध डिपार्टमेंटांनी काम करता. हांव पयलीं एक गजाल सांगता. हांवें जेन्ना तुमकां सांगलें फुडें सरात म्हणून, तुमी फुडेंच सरना. हांवें सांगलें फुडल्यो खुर्च्यो घेया म्हणून, अनावन्स केलें काय ना. आमीच स्वता फाटल्यान रावता, सुरवात हांगातल्यान जाता. लास्ट बसलेले तांकां सांगलें फुडल्यो खुर्च्यो घेया म्हणून, जाल्यार लास्ट बसलेले उठून फुडल्यो खुर्च्यो घेवपाक तयार ना. आमी फुडें कशे पावतले? फुडें पावूं शकता आमी असल्यांनी? अजुनूय फुडल्या खुर्च्यांची गरज ना कोणाक? अजुनूय फुडें वचपाची गरज तयारी ना? निदान आतां तरी फाटले 4 रोतले उठा आनी फुडल्या 4रांचेर येयात. लास्ट 4 रोज 1, 2, 3, 4 ओळीन सगळे उठून घात. लास्ट फुडल्यो खुर्च्यो रिकाम्यो आहा त्यो कोणाक येवन बसपाचे ते फुडल्यान बसात मुद्दामून. फुडले 4 सोड, कोणाक बसपाचे आहा पळय न्ही ते फुडें बसात. रेस्ट ऑल आसूं न्ही. इवन दो सोफा सुद्धा घेतल्यार जाता. हांवें कोणायकूय म्हटलां, फाटल्यांकूच म्हणूंक ना. एनी ओके, आनी उठूं नाका. पण इतर एक गजाल क्लियर जाता, हांव मुद्दामून सांगता. आमचो पॉझिटिव्ह एटिट्यूड जो आसा पळय न्ही, हेतूंतल्यान सिद्ध जाता. आमकां कितल्या जाणांक कितले फुडें वचपाक जाय हें हातूंतल्यान ठरता. आपूण खंयची खुर्ची घेवपाक जाय हें हातूंतल्यान ठरता. म्हाका कोणीच मदली खुर्ची आनी फुडली खुर्ची म्हाकाय कोणी दवरूंक नाशिल्ली. आनी ती जस्ट मेळातूय वचना. हांव कळपा खातीर सांगता, ती बेश्टीच मेळातूय वचना. तिच्या खातीर कश्टय करचे पडटा, तिच्या खातीर इच्छाय आसची पडटा. म्हाकाय फुडली खुर्ची मेळपाक जाय म्हणून. आमी जर इच्छाच दवरली ना, हांव फाटलेच खुर्चेर बसरीत, जाल्यार आमी फाटल्याच खुर्चेर उरतले. तें जावचें न्ही. सदांच फुडल्या खुर्चे खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न करचो. केन्ना ना केन्ना बरी खुर्ची आनी फुडली खुर्ची मेळटली अशें म्हाका दिसता. निश्चितच तुमकां ती मेळची. म्हाका खबर आहा बरेच जाण तुमी कावन्सिलर्स जे एड्युकेशन कॉर्पोरेशनांत काम करता, थोडे जाण वुमन एंड चायल्डांत काम करता, थोडे जाण सोशल वेलफेअरांत काम करता, थोडे जाण हेल्थान काम करता. हाचे व्यतिरिक्त कोण कावन्सिलर आसा ह्या डिपार्टमेंटाच्या व्यतिरिक्त जाल्यार हात वयर करात. खंयचे डिपार्टमेंट? हायर एड्युकेशन. हायर एड्युकेशन. ओके. हायर एड्युकेशनच्या व्यतिरिक्त आनी कोण आसा? College. We don't have a counselor, so we have been deputed Okay. for this For training. Okay, okay. Very good. Very good. Okay. बरी गजाल. निदान तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे विलिंगनेसूय दिलो. डिपार्टमेंटान तुमकां सांगलें. म्हजें इंटेन्शन आनी कित्याक आमी प्रोग्राम हो करता तोय बी मुद्दामून सांगता. खंयसरूच हो ठरयल्लो प्रोग्राम न्ही. कोवीड महामारी ही ठरयल्ली न्ही. कोवीड महामारी जगाचेर 100 वर्सां उपरांत आयली आनी ताज्या उपरांत म्हणजे कोवीड डेथ ह्यो पुराय लाखांनी लोकांची डेथ ह्यो पुराय देशभर जगभर जाल्यो. हांवें मुद्दामून सांगता, हांव दिसता पयर आमी पयशे दिवप साहजीक. सरकार ठरयलें जाल्यार पयशे इजिली दिवपाक शकता. आमी ठरयलें की जेंची कोवीड डेथ जाल्या त्या फॅमिलीक 2-2 लाख रुपया दिवपाचे म्हणून. एज अ कोवीड रिलीफ एक्सग्रेशिया एमावंट. आनी जेंचे फॉर्मूय भरून घेतले आनी पयर हांव फॉर्मूय भरून गेल्या उपरांत ऑर्डरी डिस्ट्रिब्यूट करतालो. ऑर्डरी डिस्ट्रिब्यूट करता आसतना म्हाका संवय आसा सदांच जो फुडलो मनीस येता ताची चवकशी करप आनी एक्झॅक्टली ताका कितें जालें हें विचारप. एक 24 काय 25 वर्सांचे चली वयर आयलें. हांवें ताका ऑर्डर हातांत दिली आनी तुज्या घरांतलो कोण भायर पडला काय विचारलें. कोण एक्सपायर्ड जाला.
ते म्हाका पटकन म्हणाले सीएम सर म्हाजो मिस्टर भायर पडला म्हणपाले. हांव म्हणलें तुका भुरगीं कितलीं? सीएम सर म्हाका 2 जाणां भुरगीं म्हणपाले. आतां कितें करता? हांवें कोणा कडल्यान तरी 8 ते 10 हजार रुपया म्हणाले लोन घेतलां आनी हांवें भाजी घेतल्या आनी हांव भाजी विकता म्हणपालें. ते रोड सायडीक बसून हांव भाजी विकता म्हणपालें. हांव म्हणलें तूं कितें शिकला? फुडलो प्रश्न विचारलो ताका. ते म्हणलें हांव शिकोंक ना म्हणलें. हांव म्हणलें कितें तरी शिकला आसतलें न्ही तूं? तेन्ना आपूण म्हणालें 6वी फेल. ओके, हांव खंयचें तूं? खोला गांवांतलें म्हणपालें. हांवें ताका सहज फुडलें म्हणजे म्हाजें पटकन तकलें जालें की ताका आतां म्हणटा तुजीं भुरगीं ना म्हणलें आपुणूच घरा कडेन रावता. मिस्टर कितें करतालो? प्रायवेट शेक जे आसा त्या शेकाचेर काम करतालो. हांवें ताका विचारलें आतां तुजो इनकम कांयच ना म्हणपालें, शुन्य इनकम आसा. जवळपास गोंयांतल्यो 3200 लोक ह्या कोविडांतल्या अननॅचरल डेथ जाका आमी म्हणटा म्हणजे काळा पयलीं थोडीशी तेंच्यांनी विचारूय करूंक नासलो. महामारी आयली आनी ज्यो डेथ जाल्यो आनी जर आमी पळयत 3200 पैकी जाल्यार फॅमिलीक मेंटल सपोर्ट तर सगळ्याच फॅमिलीक जाय. हांव म्हणटलो फायनान्शियल सपोर्ट इट इज ऑलमोस्ट कदाचित 70% फॅमिलीक फायनान्शियल सपोर्टूय जाय. मेंटल सपोर्ट हांवें म्हटलां 100% सगळ्या फॅमिलीक जाय. आनी म्हणून तर आमी म्हटलां आसतना तुमचें कावन्सिलींग तुमकां वेगवेगळ्या सब्जेक्टाचेर कशें कावन्सिलींग करप, कितें कावन्सिलींग करप, दे आर द कावन्सिलींग एक्सपर्ट. तांच्यांनी तुमकां सांगलें आसतलें की कशा पद्दतीन कावन्सिलींग करप. हें कावन्सिलींग सगळ्यांक गरज आसतली. बट ताच्याच बरोबर आमी म्हटलां तांकां फायनान्शियल सपोर्ट जाय. आनी फायनान्शियल सपोर्ट दिता आसतना ज्या 70% लोकांक कदाचित फायनान्शियल सपोर्ट जाय तांकां आमी कशा पद्दतीन सरकार म्हणून दिवपाक शकतले हाचो विचार करपा खातीर, हाचो डिस्कशन करपा खातीर, तांकां मदत करपा खातीर तुमी हांगासर आसात. जे तुमी पर्सनल लेवलाचेर तांची विजीट करतले, पर्सनल लेवलाचेर तांकां मेळटले, तांचे कडेन तुमकां जे क्वेश्चनर्स दिल्या ते तुमी तांकां विचारतले आनी तुमी बरोवनय काडटले. म्हणजे कदाचित हें काम तुमच्या रुटीन कामाच्या भायलें आसा, म्हाका खबर आसा. हें एडिशनल काम तुमकां सरकार म्हणून आमी दिल्लें आसा. बट तुमी सगळीं जाणां मेळून हें काम 100% आत्मीयतेन करतले हाची हांव अपेक्षाय करतां. आनी हें काम जें आसा हें कदाचित म्हणजे सरकारांत आसतल्या एका क्लार्क जें काम करता तेज्या पेक्षा कितल्याशाच पटीन तें काम हें म्हज्या खातीर तरी मोलाचें आसा. हांव सरळ सांगता. कारण हितूंतल्या बऱ्याचशा फॅमिलींक रिसेटल करपाचें काम आमी सगळे जाण करपाक शकता. हांव कित्याक म्हणटा रिसेटल? बऱ्याच जाणांक जेन्ना मेंटल सपोर्ट जायो ताका मेंटल सपोर्ट आसतना फायनान्शियल सपोर्ट जाय. तुमी तांकां योग्य रित्या मार्गदर्शन करपाक शकता, योग्य रित्या गायडन्स दिवपाक शकता, योग्य रित्या तांकां आमी फक्त म्हणजे तुमी तेंच्या घरा कडेन वचून फॉर्म भरून घेवन येतली आनी इतक्यान तुमचें काम सोंपलें अशें न्ही. म्हाजी अपेक्षा अजुनूय थोडी फुडें आसा. आमी म्हटलां की सरकारांतली हर एक येवजण ताका जी इलिजिबल आसा ताका ती येवजण मेळा पर्यंत तुमी तेजो फॉलोअप करचो. हें पॉसिबल आसा. तांच्या कडेन भाश्य करता आनी तांकां कार्यक्रम कसो फुडें व्हरपाचो हें सांगता. बट आवट ऑफ द वे वचून तेंच्यांनी हें काम केलें. म्हणून म्हजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा, आमी फक्त तुमकां वचून फॉर्म भर म्हणून हाडून सांगूंक ना. फॉर्म भर तो कोणाय क्लार्काक धाडलो जाल्यार तो फॉर्म भरून एक हाडटलो आनी तो जस्ट सबमीट करतलो की घे म्हणून सोशल वेलफेअरच्या डायरेक्टरान. तुमचें क्लार्काचें आनी पिवनाचें काम न्ही. तुमी कावन्सिलर्स आसात आनी म्हाका खबर आसा तुमी तितके एक्सपर्ट आसा. तुमी ह्या फिल्डांत काम करता. तुमी जाणा कशा पद्दतीन उलोवप आनी कशा पद्दतीन एखाद्या मनशाक सपोर्ट करप. त्या खातीर म्हजी अपेक्षा तुमच्या कडल्यान आसा की ज्यो तुमकां स्किमी, ज्यो येवजण्यो तुमच्या पर्यंत मांडल्यो त्यो 100% तेज्या पर्यंत पावतल्यो. ताज्या भायर वचून सुद्दां अंडर द कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो जो कोण मदत जेका जेका करपाक तयार आसा ती मदत आपुणून तेज्या कडेन कसो पावयतलो. हें जर तुमी केलें जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता आयचें ह्या ट्रेनींग जें आसा ही सक्सेसफूल जावपाक शकता. गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटांतल्यो सगळ्यो येवजण्यो DSSY पासून, ग्रह आधार पासून, गगन भरारी पासून, विद्यालक्ष्मी म्हणटलो, लाडली लक्ष्मी न्ही, विद्यालक्ष्मी इज द स्कीम. ही ट्रायबलाची स्कीम आसा. शेड्यूल कास्ट अँड ट्रायबल 10वी पास जाल्ल्या चलयेक तुमी जस्ट फॉर्म जर भरलो तेणी 12वी पास जाल्या उपरांत
ताका 25,000 रुपया डायरेक्टली ताच्या अकाउंटाचेर आमचे डिपार्टमेंट जमा करता. द बचपन स्कीम फॉर द ऑर्फन चायल्ड, म्हणजे जे भुरगे अनाथ जाला ताच्या खातीर आमी कायमचे वी आर गिवींग 2,500 रुपीज पर मंथ आमी हे ताच्या अकाउंटाचेर दिता. आनी हें सगळें कळपाक कदाचित तुमच्या आयच्या ह्या ट्रेनिंगांतल्यान 100% तुमकां कळ्ळां आसतलें अशें हांव म्हणना. बट नो युअर स्कीम ह्या जर सिंगल तुमी goaonline.gov.in ह्या सायटीचेर जर वचत जाल्यार सरकाराच्यो 100% स्किमी आनी 100% योजना जो तुमकां इलिजिबल तुमी सपोज घातली की ST विडो वुमन किंवा तुमी घातलो ऑर्फन चायल्ड, तुमी घातलो फक्त सिनियर सिटीजन जाल्यार ताका इलिजिबल आसलेले लिस्ट स्किमींचे त्या नो युअर स्किमीच्या माध्यमांतल्यान तुमकां कळपाक शकता. म्हणून ते जर कळ्ळ्या उपरांत तुमी 100% ताच्या खातीर ते इम्प्लिमेंट करतले अशी हांव खात्री बाळगितां. आनी त्याच्या भायरूय बी हांवें जशें म्हटलें CSR आसतलें किंवा तुमची स्कील वापरून, बिकॉज यू आर द कावन्सिलर्स, तुमची स्कील वापरून तुमी खूब बऱ्या पद्दतीची मदत हे तुमी सगळ्या जाणांक म्हणजे कोविड डेथ ज्यांची जाली ताच्या फॅमिली खातीर इतर फॅमिलींतल्या लोकां खातीर 100% आमी सरकार म्हणून मेळून करुया. आनी निश्चितच तुमी करतले. पयल्या फेजीचेर म्हाका दिसता प्रत्येकाक एप्रॉक्सिमेटली 20 ते 25 फॅमिलीज पडटा. दिसाक जर आमी 2-3 जरी कंप्लीट केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता 8 दिसां भितर आमी हे कंप्लीट करपाक शकतले. आनी सगळ्यो नियर बाय तुमच्या घराक तेंकून आसा ह्याच पद्दतीच्यो केसीस आमी दिल्या, तुमकां सांगला. आनी इन द सेकंड फेजीत एकदा रिपोर्ट आमच्या कडेन आयल्या उपरांत आमचेय डिपार्टमेंट विल गो थ्रू द रिपोर्ट. तुमी जे सजेस्ट केलां, तुमी जे सांगलां, म्हणजे तुमी सजेस्टूय करा आनी ताका इम्प्लिमेंटूय करा. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल एखादी ऑर्फन चायल्ड आसत जाल्यार ताच्या खातीर खंयच्यो योजना ताजो जो कोण गार्डियन आसतलो ताका धरून ते इम्प्लिमेंट करपाचे प्रयत्न करात. एखादी विडो वुमन आसत जाल्यार तो फॉर्म सुद्दां आमच्या नो युअर स्कीम हाच्या सायटीचेर अवेलेबल आसा, तो काडून दियात. तुमकां अजुनूय जाय आसत जाल्यार त्या ग्रामपंचायतींतलो स्वयंपूर्ण मित्र ताका लिंक करून दियात. आमचे स्वयंपूर्ण मित्र प्रत्येक गोष्टीक मदत करपा खातीर हजर आसात. तेय तुमकां मदत ह्या बाबतींत करूं शकता. किंवा आमचो डायरेक्ट तुमच्या कडेन सगळे कावन्सिलर्स बसल्या, तांचे नंबर तुमी घेतले आसतले, अदरवायज ह्या मिटिंगेच्या उपरांत तांचे नंबरूय घेयात. म्हणजे त्या खात्याचे त्या डिपार्टमेंटाचे कन्सर्न स्किम्स आमी डायरेक्टली म्हणजे कदाचित सोशल वेलफेअरची आसतली, वुमन एंड चायल्डची आसतली किंवा ताच्या व्यतिरिक्त जी डिपार्टमेंट्स आसा तांची आसतली, ती त्यांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर तुमी हे काम करतले. पयल्यान पयली जी एक्स ग्रेशिया 2 लाख रुपया दिवपाक जाय ती, आनी डायरेक्टली विडो पेन्शन, ऑर्फन पेन्शन किंवा बाकीच्यो ह्यो डायरेक्ट स्किमी आसा त्यो, आनी ताच्या उपरांत ह्यो उरलेल्यो. ह्या निमित्तान म्हणजे एखादी महामारी जरी राज्यांत येवन गेली जाल्यार राज्याचो मुखेलमंत्री म्हणून हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केला आनी तुमी त्यांच्या पर्यंत सगळे जाण पावले. आनी अशा सगळ्या फॅमिलींची, अशा सगळ्या कुटुंबांची आमी काळजी घेतली आनी ती आमी व्यवस्थीत रित्या त्यांच्या पर्यंत पावले हाची म्हाका खात्री आसा. आनी तुमी सगळे जाण मेळून निश्चितच हे काम करतले हेजी हांव अपेक्षा बाळगितां. तुमी ते करचें अशें म्हाका दिसता. हाचे व्यतिरिक्त जर कोणाक म्हणजे आनीकूय जर कितें डिफिकल्टीज आसत जाल्यार तुमी कावन्सिलर्स किंवा आमचे सेक्रेटरी फॉर दीस डिपार्टमेंट आसा तांकां सांगल्यार हरकत ना. बट एक गजाल हांव निश्चितच सांगता, म्हणजे ह्या महामारीच्या दरम्यान आमी केल्ली मदत ही निश्चितच तांकां ही कायमची त्यांच्या स्मरणात उरतली, कायमची त्यांच्या आठवणीत उरतली. आनी ताच्या खातीरय बी आमी ती करची अशी हांव अपेक्षा बाळगितां. जर तुमकां कोणाक वचपाचें ना, जर तुमकां कोणाक करपाचें 890 आसूं शकता. एक गजाल, बट हांव तुमकां नोकरी परमनंट दिता म्हणून डायरेक्टली सांगूं शकना. ऑफकोर्स सांगात जाल्यार तो न्यूज करतलो तेजी. बट हांव एक निश्चित सांगता, हांव एक गजाल निश्चित सांगता, कावन्सिलर ह्या पोस्टाची सरकारात गरज आसा म्हणण्या पेक्षा समाजात गरज आसा. आनी जेन्ना तेजी समाजात गरज आसा, हाज्या पयलीं खंयचोच परमनंट कावन्सिलर पोस्ट खंयच्याच डिपार्टमेंटांनी ना. बट जेन्ना ताची समाजात गरज आसता ताची ऑटोमॅटिकली गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटात गरज आसा. हे बरेचशे फावटी म्हणजे थोडे रिजर्व करून दुसरे पोस्ट काडपाचे आसता आनी थोड्याशा कावन्सिलर एका स्पेसिफिकेशन्स दिवन ताजे RR बदलपाचे आसता.
एक सांगता हांव आमचे ARD डिपार्टमेंट आनी पर्सनल डिपार्टमेंट हाजेर वर्किंग सुरू केलां आनी इन फ्युचर कावन्सिलर हे पोस्ट बऱ्याचशा डिपार्टमेंटांनी म्हणजे सोशल वेलफेअर, वुमन अँड चायल्ड, हेल्थ, एड्युकेशन ह्या ठिकाणी कावन्सिलर हांव तुमकां ही लालूच दिता अशेंय न्ही, सॉरी टू से, कित्याक म्हाका स्वताक खबर आसा आय हॅव कंप्लिटेड माय MSW. हें बी सांगता तुमकां हांवें मास्टर इन सोशल वर्क म्हजें कंप्लीट केलां, त्या खातीर ह्या फिल्डांत म्हाकाय खबर आसा. आनी कावन्सिलींग जे जस्ट तुमकां कळपा खातीर सांगता, गोंयांतल्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटान कावन्सिलींग सुरू करच्या पयलीं सगळ्यांत पयलीं गोंयांत एड्युकेशन डिपार्टमेंटान कावन्सिलींग हें म्हाज्या NGOन सुरू केलां, ओके, वीच इज अ साई लायफ केअर. आनी तेंय बी ग्रामीण भागांतल्या स्कुलांनी 6 स्कुलांनी इन द इयर 2000 वी आर डुईंग द कावन्सिलींग विथ द हेल्प ऑफ डेम्पो चॅरिटेबल ट्रस्ट. त्या खातीर कावन्सिलरांची कितली गरज आसा ही म्हाका खबर आसा. पॅन्डमिका खातीर कांयश्यो गजाली फुडें गेल्यो ना, नाजाल्यार म्हणजे खूब बेगीन हें आमी एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म ARD डिपार्टमेंट आनी पर्सनल डिपार्टमेंट हें काम करपाचें आसलें. बट निश्चितच कावन्सिलर हे पोस्ट आमच्या ज्या ज्या डिपार्टमेंटांनी गरज आसा त्या त्या डिपार्टमेंटांनी परमनंट पोस्ट हे क्रिएट केले वयतले. आनी निश्चितच ताका लागपी क्वॉलिफिकेशन्स जी रुटीन कावन्सिलरा खातीर जाय त्या खातीर तुमच्या मदीं ती क्वॉलिफिकेशन्स आसा. हें गव्हर्मेंट म्हणजे ज्या अर्थी आमी हें काम तुमच्या कडल्यान जेन्ना करून घेता, समाजात त्याची गरज आसा, तेय पोस्ट हे गव्हर्मेंटात निश्चितच काडले वयतले आनी एक्सपिरियन्स हो बेजिकली कावंट केलो वयतलो. हांव इतकेंच सांगता, तुमी हे सगळीं जाणां मेळोन, विशेश करून 90% म्हज्यो भयणी आसात, फक्त हार्डली म्हाका दिसता थोडेशे जाण भाव दिसतात. आनी जेन्ना काम एखादी भयण करता ते खूब बरें काम करता आनी तुमी सगळे जाण करतली हाची अपेक्षा करता. आनी देव बरें करूं.